Congratulate him also for doing good work for Goa and especially as far as cleanliness is concerned. तो बिचूच न्हू, तो दर्यान भितर पासून वचोन जेन्ना ट्युरिस्टांक गेल्ले, तेणें एक बरी बोट भरून कचरो, हांवें पळयलो तो विडियो हाडलो, थिंगा म्हणजे लोकांनीच उडयल्लो कचरो. कोणें तरी नल्लान उडयल्लो, कांसोय सापडली, ते कचऱ्यान उरतली भितर, म्हणजे जायें आनी तो कचरो सगळो मिक्स. सो तेणें रेस्क्यू केलें, ते तेणें सोडोवन दिली. It's not only the tortoise but also the cleanliness, what came in his mind to clean the sea inside. अशें जर तर फिशरमॅन वयताना थोडोच पासून कचरो हाडीत ऑर आमचे इवन वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर आनी सिजन काबार जाता पळय तेन्ना रिवरी which we are using all the rivers as a back water tourism, ही क्लिनूय करपाची गरज आहा आनी हें सरकाराचें काम न्हय, तेणीच करूंक जाय. जर तर आमचे बॅक वॉटरान सगळे वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर यूज करता, एज डॉल्फिन, डॉल्फिन आसूं, सायट सिईंग आसूं, बर्ड वॉचिंग आसूं, क्रॉकडायल आसूं, तेणी वचून ह्यो सगळ्यो बाटल्यो काडपाची गरज आसा. थोडे ट्युरिस्ट उडयता bottle. When they finish the water, they just throw it in the river. पण हे फायनली काडूंक जाय, otherwise it is harming the vegetation at the side, especially the mangroves. J mangrove grow जाता थिंगा वचून ते बॉटल्स पडटा आनी ते वयर येवपाक दिना. आनी हें बरें काम बाब पेलेन केलां. We will see that जेन्ना आमचें फंक्शन आसतलें, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसूं ऑर आमचे north Goa, we will come and honour him with a certificate of honour. ताका आमी दितले from government side. Good job. अशें अशें जावपाक जाय गोंयांत. आमचे local stake holder should take responsibility. Local stake holder जर तर चिंतीत की आमी भायल्याच लोकांक हाडून काम करूंक दितले आनी भायलेच लोक आमचो धंदो सांबाळतले जाल्यार आमी स्टेक होल्डर काबार जातले. So stake holder should 100% take the responsibility. Tourism फिशरमॅनांगे भुरगे, पूण आमी ट्युरिजमा जियेले. आज म्हाका दिसता, आतां मायकल सरान सांगलां, थायलंड, श्रीलंका आनी आनीक गांव. व्हिएतनाम. व्हिएतनाम, ह्यो खरें हांव दुखून चिंतल्या सारक्यो सकल गेलो कंट्री, तेमी कोस्ट लोकलानू कोस्ट कोण त्यो कंट्री तेमी सेल्फ वयर काडे. तेका लागून म्हाकाय दिसलें, जेन्ना हांव डॉल्फिनां घेवन गेल तेन्ना हो एक बांच, एक टन कचरो, plastic bottles, plastic buckets, rope आनी लॉट ऑफ गार्बेज, हांवें तो भायर चोयलो डीप सियान. जेन्ना चोयलो तेदो मुगे ड्रायव्हरा मुळें, बोट टर्न कर, हो आमी व्हरया आनी वयर घेवन या, कित्याक आमी जियेताय ट्युरिजम, ट्युरिजमाचे आनी फिशिंगाचे. जेन्ना हांव ते बोगलेर कालेक्ट करचे वखता दोन डॉल्फिनां हे दोन कांसोळ्यो हांवें चोयल्यो आनी आमकां दिसल्यो त्यो मेल्ल्यो म्हूण. सुमार एक म्हयनो नाजाल्यार 15 दीस पूण त्यो आहलोल्यो. जेन्ना आमी त्यो काडटा आसतना आमकां येयना जालें, आमकां मॅन पावर आसना, पूण आमगे तीग जाण ड्रायव्हरांनी आनी हेल्परांनी आमी एक टन कचरो बोटीन घेवन, कांसळे बोटीन घेवन वयर हाडून फॉरेस्टाकय दिल्यो सेफ्टी करपाक. हें आम कित्याक करूंक पडटा? आमी दयरो म्हळ्यार आमचे नुस्त्याकार भाव आनी शेकवाल भाव, टॅक्सीकार भाव, वॉटर स्पोर्ट वाल आनी गोंयचे लोक देव म्हूण मानता. हें तर हांवें काम केल्यारीच आमकां ट्युरिजम येतलें. तेका लागून हें म्हाका करूंक पडलें. आनी हांव आमचे गोंयचे गोवोरमेंटाको मागता, बीजेपी सरकारा कडेन, एन्सा सर, तुमगेलो सी एम बाब बरो मुडा आयलो आहा, कित्याक तेणें आतां आमगे जे मनशां आमगे लोकांगे घरां आहाय, गरीब लोकांली घरां एनएससी पंचायतीको मागल्या नाजाल्यार सेक्रेटरीको मागल्या, तांकां म्हयन म्हयन्यान पार्टी घाताय, काम कोनाय. सो सी एम बाबान सांगिलां, विथीन 3 डेज तांकां 5 इयर्साची हावस टॅक्सा एनओसी हाळ्यार, हे हावस टॅक्स हाळ्यार तुमकां डायरेक्ट दितले म्हूण. नंबर टू, तेणें हे सुमना मोदेंच आनी एक काम बरें केलां. एवरी 500 मेत्रांचे ट्युरिजम पुलीस आसताय आनी आमगेले हे ट्रॅफीक पुलीस आसताय आनी जे आम पोट भोताय ते ट्युरिजमाचे इंडियन, तांकां फायन दीत रावताय, हेल्मेट घालूं आनी कितें जालां हेचान. हें ट्युरिजम स्टेट्स आहा, येसो करपाक नाका, पूण काल आमगे सी एम बाबान मुळां येसोलें करपाकूय हांव कोण दिवपाना. देड वरोस सोल तुमगेलें सगळे लोकां पासत, लोकांक कितें जाय, ट्युरिजमा जाय, तेसो बरें करीत येवाय तुमी. इतलें सांगोन हांव मिडिया भाव आनी आमगे गोंयच्या भावान देव बरें करूं म्हणटा.